इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान अंजूचे लोक येयले की तांकां बिलां वाडोवन येयली म्हणून 900ची सुमार 5000 कितें येयली तांकां. पळय टायम टू टायम JERC प्रमाणे आमी प्रत्येकाक नोटिसो धाडल्या, प्रत्येक न्यूजपेपर चॅनलाचेर एडवर्टायजमेंट दिल्या की हाजे फुडें JERCच्या रुला प्रमाणे तुम्ही जर लोड तुमच्या घरांतलो सारको करून घेना, म्हणजे 5 kVA आसा आणि तो लोड जर 10 kVA आसा जाल्यार तो लोड तुम्ही फक्त सारको करून घेवपाक जाय. म्हणजे जी फायन आसा ती तुमकां पडची ना म्हणून. आनी लास्ट 6 म्हयने जाले आमी हेजी एडवर्टायजमेंट करीत आसा. आमी इम्प्लिमेंटेशन 3 म्हयने पयलीं हें केलें आनी जो पर्यंत नाग दामना तो पर्यंत तोंड उगडना अशी परिस्थिती आज सगळे कंज्युमरांची जाल्या. आज म्हजो रिक्वेस्ट कंज्युमरांक की बेगिनाच बेगीन तांणी लोड चेंज करचो, म्हणजे ज्यो एक्स्ट्रा बील तांकां येता 1000-1500 तें आपोआप बंद जातलें. जो पर्यंत ते लोड वाडोवन घेना तो पर्यंत हें चालूच उरतलें. कारण आमकां अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय तांकां दिवपाक जाय. आमकां अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय जर दितलो जाल्यार त्या गांवांत ज्या ट्रान्सफॉर्मराचेर कनेक्शन आसा तो तितलो KVA आसा आनी त्या प्रमाणे आमकां नवें ट्रान्सफॉर्मर सेंटर एक्स्ट्रा जर जाय, फ्लक्च्युएशन जावपाक जायना म्हणून तें करपाक मेळटलें. पूण लोकांक थोडें समजना आनी कोण जे आतां जे कोण पळय हीं आंदोलनां करता ते कोण कोण उबे रावपाक सोदता. ते आमदाराक कितें तरी आतां जो आमदार थंय आसा त्या गांवांत आसा किंवा त्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत आसा ताका कमी करपा खातीर हें आंदोलन आसा. हेका अर्थ कांय ना. कारण आमी सामकें क्लियर आसा, JERC क्लियर आसा की 4 म्हयने पयलीं आमी सांगलां की तुमचो लोड तुमी सारको करून घेया. आनी आज जी बिलां जो हांवें रिपोर्ट घेतलो की सगळ्यांची बिलांचेर 5 kVA सँक्शन लोड आसा. तांच्या प्रत्येक घरांत 2-2 AC आसा. बाकीचे आसात, हांव AC आसा आनी त्या खातीर तांचो तो लोड आसा तो 10 kVA वयर गेल्लो आसा. आनी त्या खातीरूच म्हाका दिसता परत तांकां हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता तांचे बरोबर हणजुणा तेच न्हय, सगळे मतदारसंघातले जे वाड्यार लोक आसात आनी फक्त आपलें एप्लिकेशन घालचें, त्या एप्लिकेशनाच्या डेटी बसून तांकां फायन पडपाची बंद जातली आनी तांकां फायन पडची ना. एप्लिकेशनां म्हणून घातल्या पळय तांकां येयल्या म्हणटा ते आयले जाल्यार सुद्दां ते एडजस्ट जातले. तांकां कांय प्रॉब्लेम ना. जाणी कोणी एप्लिकेशन घातलां त्या डेटी बसून आमी फायन घालचे ना. त्या डेटी बसून तें इम्प्लिमेंटेशन आसा. आनी जांकां कोणा आयल्या आनी तांणी जर पयशे भरले जाल्यार ते पयशे बिलांत एडजस्ट करता. तेंची मागणी आहा की हेंचे आतां ते वाडीव बिल येयला पळय रिबेट करचें म्हणून, नाल्यार 3 म्हयन्याची तरी मुदत दिवची म्हणून रिबेट. ते पॉसिबल आहा रिबेट करपाक? वाडीव जें बिल आयलां ते तांचे चुकी लागून आयलां, कस्टमराचे चुकी. तांणी जर आमकां हप्त्यांनी पे करपाक 3 हप्त्यांनी तांच्यांनी बरोवन दिवचें. हांव 3 हप्त्यांनी तांकां पेमेंट करपाक दिता. पूण आतां तांकां बिल भरचें पडटलें. 3 हप्त्यांनी भरूं येता. आतांचें बिल तांणी भरपाचें आनी जो पळय एक्स्ट्रा पेमेंट आयला तांकां बिला भायर फायन बी कितें ती तांणी 3 हप्त्यांनी भरची. तशें कांय ना. गव्हर्मेंट वील परमीट अप टू 3 इन्स्टॉलमेंट्स. रिबेट कर म्हणटा ते रिबेट करूं शकना. आमच्या हातांत कांय ना, तें म्हज्या हातांत कांय ना. पयशे ते तुका हांव कशें कमी करतलो, फायनान्स डिसिजन हांव घेवंक शकना. कितें तें म्हज्या बोल्सां वचना, गव्हर्मेंटाच्या ट्रेजरी वता. मातशें लक्षांत घेया. तांकां दिसता हांवें करचें म्हणून, म्हाकाय दिसता तांकां हेल्प करचें म्हणून, तशें हांव करूं शकना. तांणी एक तर इमिजिएट लोड एप्लिकेशन करचें, तें बंद करचें. तांचे कडेन जर भरपा जायना जाल्यार तांणी 3 इन्स्टॉलमेंटांनी ते पयशे भरपाक मागचे. आमी तांकां परमीट दिता. लास्ट आमी भरचें ना म्हणटा. भरचें ना जाल्यार सुद्दां 3 म्हयन्यांत तांचे डिस्कनेक्ट जातलें. डिस्कनेक्ट 3 म्हयने रावतले आमी ताका. 3 म्हयने दितात न्हय आमी कोणाकूय. डिस्कनेक्ट जरी करता जाल्यार आमी करपाक दिवचें ना म्हणटा. तशें जायना न्ही तें. ही दादागिरी जालना. म्हणजे ते मुद्दाम करता अशें जालना. तुमकां दिसना त्यांच्याच घरात 2 AC आसा आनी 5 kVAचो लोड आसा. हो लोड ते सारके करूना आनी तो लोड आमच्या ट्रान्सफॉर्मरार येता आनी तुमीच मागीर कंप्लेन करता फ्लक्च्युएशन जाता म्हणून. आमकां कितें जाय, आमकां ट्रान्सफॉर्मर एनहान्स करपाक जाय. म्हणजे 200 kVA ट्रान्सफॉर्मर आसा तो 400 kVA करपाक जाय. आतां हें सगळें करतलो आमकां करेक्ट लोड जाय.
करेक्ट लोड जो पर्यंत आमकां मेळना तो पर्यंत फ्लक्च्युएशन जायत रावतलें. आमचो विशय एकूच ना, विशय दोन आसा. एक लोड जो आसा तो आनी फ्लक्च्युएशन ऑफ लोड. आनी त्या फ्लक्च्युएशन ऑफ लोड जर कमी सारकें जावपाक जाय जाल्यार आमकां एनहान्स ट्रान्सफॉर्मर सेंटर करपाक जाय, एनहान्स करपाक जाय किंवा नवें तरी सेंटर घालपाक जाय. आमी तें चिंतत ना. हे जे लिडर आसा पळय ते अर्दवट. Your department has given the notice regarding this increase in the load because a lot of people are asking. अरे तुम्ही स्वतः ऍडव्हर्टाइजमेंट घेतली आमची. Advertisement is different thing, no, but they are asking कि they have not. ऍडव्हर्टाइजमेंट इन द सेन्स ऑफ टू द पीपल ऑफ गोवा की तुम्ही हे बेगिनात बेगीन करून घ्या. तुमकां रिक्वेस्ट करता आमी हो लोड एप्लिकेशन जो आसा तो सगळो तुमी सारको करून घ्या. ही ऍडव्हर्टाइजमेंट म्हणजे आमी रिक्वेस्ट केला. आमी तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट केला आणि तुम्ही पब्लिश केला नाही. तुम्हीच केला नाही, न्यूजपेपरांनी केला, चॅनलांनी केला. Common man will get to know how much load he required for his house. ते तांचे इलेक्ट्रिशियन आसताना ताणें कनेक्शन घेतना इलेक्ट्रिशियना विचारपाक जाय. ताणें कनेक्शन घेता आसतना ताणें आपलो रिपोर्ट सबमीट केला. रिपोर्ट सबमीट केल्या नंतर ताणें जर 5 kVAचो घेतला, ताणें 2 हें कशें घेतले ते ट्रान्सफॉर हें तुमचे AC बसयले. ऑन वॉट बेजीस? ताका खबर नासतना ताणें AC बसयले म्हणून लोड वाडलो न्हय. लोड केन्ना वाडटा? एक गोश्ट तुवें घरान घेतल्या नंतर लोड वाडटा न्हय. तें कन्सिडर करत ना तूं लोडा. आनी जेन्ना बील येता तेन्ना तें मागीर डबल येता. तें जर बील कन्सिडर केल्लें लोडा जाल्यार तुमकां डबल बील येना न्हय. जो रेट आसा नॉमिनल तोच येता. म्हजें लक्षांत आता एका 900 येयला तेन्ना 5000 भरचेच पडलो तेका. 900 ते कित्याक ताणें भरूकच नासतले. 5000 जायना ते 1800 रुपया जाता. ना 500 ताका 900 येता. आतां 4000 ऑलमोस्ट ताणें भौतीक 2 म्हयन्याचें भरून नासतलें ताणें. म्हाजे माहिती प्रमाण 900 1800 जाता. 5000 भरून ताणें पयशेच भरूना. So one message for the people of the Goa regarding the same thing. एक म्हणजे इमिजिएट त्यांनी लोड एप्लिकेशन करचें. ज्या दिसा लोड एप्लिकेशन ते करता त्या दिसाच्यान तांकां फायन पडपाची बंद जातली. दीस इज द वन मेसेज. आनी म्हजो रिक्वेस्ट सगळ्यांक त्यांनी इमिजिएट आपलो लोड सारको करून लोड एप्लिकेशन करचें. नंबर 2 तांकां जर ते पयशे भरपाक जायना आसत जे आमी घाले ते तांकां 3 इन्स्टॉलमेंटांनी आमी दिवं शकता. आनी ते 3 इन्स्टॉलमेंटा खातीर तांणी वेगळें पयलो इन्स्टॉलमेंट पे करता आसतनाच तांणी वेगळें एप्लिकेशन करपाचें वीच वील बी सँक्शन बाय एक्झिक्युटीव. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.